आमी आतां हांगा बालवाडीक भितर सरले, ती भुरग्यां उज्या भितर बसता, स्पोर्टा भितर बसता. केन्नाय समज सिलिंडराचो फार जालो जाल्यार एकूय भुरगें वाचचें ना. सरपंच हांव आमदार म्हाका पळयता जाल्यार तेज्याय नदरेक हें घालतलो. कित्याक ज्या जाग्यार शेगडी, सिलिंडर, कडधान्य, उदक, बाकीचे रांदपा खातीर आयदनां ह्या सर्कला भितर मरे भुरग्यां आयज शिक्षण घेता. आनी ज्या शिक्षणांतल्यान आमी मुखाल्ले स्वप्न पळोवपाक जाय पालकांनी, किंवा आमी गोंय घडोवपाक जाय, आमचो गांव घडोवपा खातीर तरणाट्यांनी मुखार येवपाक जाय, मागीर आमचो भारत देश आयलो, जाल्यार ह्या भुरग्यांक आमी ह्या उज्या भितर, ह्या स्पोर्टा भितर बसून खरेंच आमी ह्या भुरग्यांचें फ्युचर घडयता. भितर जें आमी पळयलां हें भयानक आसा. हांव आयज मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की ज्या जाग्यार तुमी हांगा आयिल्ले, ह्या जाग्यार तुमी आयिल्ले नमस्कार सगळ्यांक भाई निवाचा नमस्कार आणि हर्षोदय सगळ्यांक या आजच्या कार्यक्रमाक येवकार. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी आणि नेत्रावळी पंचायत यांच्या वतीन घडवून आणलेल्या या खासा कार्यक्रमात आजच्या कार्यक्रमाचे प्रमुख पाहुणे गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि इतर मान्यवरांचे आगमन हांगासर जाल्लेले आसा. आणि हिंदू धर्माच्या परंपरेप्रमाणे हांगासरले सुहासिनी तांकां पंचायती आणि पुष्पवृष्टी करून त्यांचे आयच्या या कार्यक्रमात हर्ष उल्हासित करीत स्वागत करतात. आयच्या या अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी आणि नेत्रावळी पंचायतीन आयोजित केलेल्या अंगणवाडी भूमिपूजन सोहळा आणि शिलान्यास सोहळा या सोहळ्याचे उद्घाटन करण्या खातीर आज खास गोयचे माननीय मुख्यमंत्री तरुण जबाबदार असे मुख्यमंत्री आज खास हांगासर उपस्थित आसा. आणि हांगासरले सुवासिनी त्यांचे विधिवत पंचारत दाखवून आणि पुष्पवृष्टी करून त्यांच्या आयच्या या कार्यक्रमात स्वागत करतात. त्यांच्याबरोबर इतर मान्यवरही हांगासर त्यांच्या सोबत इतर मान्यवर उपस्थित आसा. तुम्ही हांगासर सगळे हांगासरले ह्या बांदवड्या गावचे सगळे लोक, सगळे सरपंच प्रतिनिधी, जिल्हा पंचायत सरपंच सगळ्यांचे आयच्या या कार्यक्रमात सगळ्यांचे परत एकदा मनपूर्वक स्वागत करता. आणि माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांना विनंती करता की त्यांनी आयच्या या अंगणवाडी भूमिपूजन सोहळा आणि शिलान्यास सोहळ्याचे रीतसर पंडितच्या मार्गदर्शनाखाली रीतसर पूजन करचे, रीतसर उद्घाटन करचे. परत एकदा सांगपाक पोषमुक्ता अटल डेव्हलपमेंट एजन्सीज आणि नेत्रावळी पंचायतच्या वतीन 4 वर्सां पयलीं मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत नेत्रावळी आयलो. फुलांय मारली गांवच्या लोकांनी. पळय हांगा गांवच्या पुरोहिताक घेवन नवी अंगणवाडी बांदपा खातीर भुमिपूजन जाता. गांवच्या लोकांक दिसलें की रोखडीच इमारत उबी जातली, भुरग्यांक शिक्षणा खातीर मदत जातली. सुभाष फळदेसायाक पळया, तो मुख्यमंत्र्याचे बूट काडून सायडीन दवरता जेन्ना भुमिपूजन चलतालें. आनी आयज सुभाष फळदेसाय प्रमोद सावंताच्या कॅबिनेटाक आसा, सांग्या वयलो आमदार आसा, मंत्री आसून सुद्दां सुभाष फळदेसायाक एक बालवाडी बांदपा खातीर जे आयज गरज आसा भुरग्यांक, आमी ह्या रिपोर्टाक रियलिटी दाखयतले, ती बांदपा खातीर सुभाष फळदेसायाच्यान फुडाकार घेवपाक जायना. फंड नेत्रावळीच्या पंचायतीक आयिल्लो आसा, फक्त जाय ते कमांड दिवपाक. बालवाडी बांदा, भुरग्यांक ही सेवा दिया, पण खंय तरी मताचें राजकारण येता. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की भुरग्याचें शिक्षण फक्त आमी भाशणांनी उलोवन दाखयता. ह्या जाग्यार सगळे डिग्निटीज आयिल्ले तरी आसतना 4 वर्सां जालीं माणकुली भुरगीं वाट पळयता की आमकां मुख्यमंत्र्यान ज्या जाग्यार शिलान्यास केल्ले ती इमारत मेळटली.
आणि आयज आमी अटल ग्राम भुरग्यांक डेव्हलपमेंट एजन्सी अशा स्पोर्टा भितर आणि बसून ग्रामीण पंचायतीच्या फ्युचर वतीन घडयता आयोजित केल्लो हो ही लज आमकां दिसपाक जाय. हो रिपोर्ट आमी हाडला तुमकां कळपा खातीर. मुख्यमंत्री आणि इतर मानेस्त यांच्या हस्तकी हांगासर आयज संपन्न जाता. आजच्या या सुंदरशा आयच्या हांगासरले माजी आमदार व्हायस चेअरमॅन ऑफ मनोरंजन सोसायटीचे उपाध्यक्ष श्री सुभाष फळदेसाई, श्री सुरेश केपेकर जिल्हा पंचायत सदस्य, श्री सुभाष गरीब अध्यक्ष अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी, श्री सतीश गावकर मेंबर ऑफ अटल ग्राम एजन्सी, श्री नवनाथ नाईक मेंबर ऑफ अटल ग्राम एजन्सी आणि माजी अध्यक्ष दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायत सदस्य आणि माजी आमदार तसेच किसान मोर्चाचे अध्यक्ष श्री वासुदेव गावकर असे या वया उपस्थित असतात. तसेच या आमच्या रेतावळी पंचायतीच्या सरपंच सौभाग्यवती अर्चना गावकर, उपसरपंच श्री. आणि ह्या जाग्यार तुम्ही फाउंडेशन स्टोन जो आमी नाल्ल फोडटा पळय, भुमिपूजन केल्लें की बालवाडी उबी रावपा खातीर. कितें जालें, कित्याक लागून हें उरलें, हें सगळें सरपंचाक खबर आसा, आमदाराकय खबर आसा. पूण आयज ज्या सिरियस बाबतीचेर आमी उलोवपाक आयल्या, राजकारण आमी सायडीन काडून दवरया, पंचाक आमी सायडीन काडून दवरया. समज कोणाकय दिसता की पंचाच्या ह्या 4 वण्टी भितर जी बालवाडी नवी उबी रावतली, पंचायती पाटी लागतली, नांव येतलें, जाल्यार तें सुद्दां करनाका बापयानो. फक्त भुरग्याचें फ्युचर घडोवपा खातीर तेंची सेफ्टी बद्दल चिंता. आनी जें कितें ह्या जाग्यार इमारत उबी रावपाक जाय, सुवात तितली आसा, थोड्यांक खंय राजकारण करून ह्या जाग्यार कल्चरल प्रोग्राम करपाक जाय किंवा बाकीचे इतर गोश्टी करपाक जाय. अरे बापयानो, जेन्ना ह्या उज्या भितर आमची भुरग्यां बसून आज शिकता, फ्युचर घडयता, जाल्यार हे कल्चरल प्रोग्राम करपा खातीर आसतले कोण? वाड्या वयलीं भुरग्यां समज ना जाली. आनी एक हांव सदांच सांगपाक सोदता, आमी रस्त्यान जेन्ना ट्रॅव्हलिंग करता, कितलेय सेफ आमी घरांतल्यान भायर सरले, एक असो टायम येता ज्या जाग्यार आमी खंयच्याय गाडयेक आपटून किंवा खंयच्याय झाडाक आपटून किंवा गाडी आमची टायर फुटून एक्सिडेंट घडटा. तो कळना. अशें समज इन्सिडंट ह्या सर्कला भितर घडलो, ज्या जाग्यार शेगडी, सिलिंडर, कडीदान, उदक, रांदपाचें साहित्य घडलो, जाल्यार भुरग्यां कशी वाचतली रे बापयानो. उजो पालोवपाचें हांगा सुविधा सुद्दां ना. सो हांव इतलेंच मागता सरकारा कडेन, हें भयानक आसा आनी ह्या भयानकांतल्या सिट्युएशनांतल्यान भुरग्यांक भायर काडपाक आमी ह्या बाबतींत चिंतपाक जाय. आनी आयज आमी बानवाड्यार शाळेंतल्यान ह्या बालवाडींतल्यान अशी एक परिस्थिती तुमचे मदीं घेवन येता. कोणाक दोश दिवप, कोणाचेर उलोवप हें मागीर आमी चिंतया, पूण आमी पयलीं चिंतया त्या माणकुल्या भुरग्यां बद्दल. आयज तुमी जाणा आसतले की नॉर्थ गोवाक जो इन्सिडंट घडलो, ज्या खातीर पंचायतींतल्या सेक्रेटरीक अरेस्ट करपाचो फर्मान आयलो. कित्याक लागून 24 जण उजो लागून मेलीं आनी तेची जबाबदारी कोणाचे तरी घातली गेली. सो आयज हांव ज्या इन्सिडंटाचेर उलोवपाक आयला, ज्या जाग्यार पंचायतीक जबाबदार धरून सेक्रेटरीक अरेस्ट केलो, आयज हांव बानवाड्यार आयले नंतर एकूच प्रश्न विचारतलो गांवच्या नागरिकांक, आमदाराक आनी सरकाराक. आयज ह्या जाग्यार भुरग्यां जी शिकता आनी बालवाडीची भुरगीं शिकता, फाल्यां ह्या जाग्यार समज स्फोट जालो, उजो पेटलो, हे पळय कित्याक हांगा सिलिंडर आसा आनी हांगा शिगडी आसा, जाल्यार हांगा उजो पेटलो सो धरया आनी हें सांगून जायना हो इन्सिडंट, हेका म्हणटा आमी एक्सिडेंटली केन्ना हें जावपाक शकता, जाल्यार कोणाक जबाबदार धरतले?
भुरग्यांक जेन्ना हांगा हानी जातली, कोणाक टिचराक धरतले, हेल्पराक धरतले, पंचाक धरतले, कोणाक धरतले, हो विशय तितलोच सिरियस आसा. जागी जाया. आमी अशा युगाक आसा, आमी आयज टॅक्नॉलॉजी बद्दल उलयता. अरे ज्या युथाक आमी आयज अशा ह्या स्पोर्टा भितर बसयता, ह्या जाग्यार जेन्ना युथ बसून रायम्स म्हणटा, ह्या जाग्यार युथ बसून आपले मुखाल्लें फ्युचर घडयता, हो इतलोच जागो जाल्यार ह्या जाग्यार आमी कितें भुरग्यांक सेफ्टी दिता हें चिंतपाक जाय. पळया तुमी, आमी तुमच्या नोंद दिता हो सिलिंडर आनी शेगडी ही पेटयल्ली वता, पालयल्ली वता, आनी ह्या जाग्यार हो सिलिंडर त्याच जाग्यार सदांच्या भाशेन आयज उबोय बीन आसा. ह्या जाग्यार तुमी पळयलां की हें साहित्य जे किचना खातीर यूज केल्ली वता, ही आयदनां, आनी ह्याय जाग्यार तुमकां दिश्टी पडटलीं आयदनां. जे कितें भुरग्यांक हांगा शिजयल्ली वता, दिल्ली वता, हे सगळे डबे, आनी ह्या जाग्यार थोडे साहित्य जे भुरग्यांक शिक्षणा खातीर यूज जाता. ह्या जाग्यार पळया तुमी हो प्युरिफिकेशन दिल्लो आसा, जें उदक भुरग्यांक नितळ दिल्ली वता, ह्या खातीर तो बसोवपाक सुद्दां जागो ना. आनी ह्या जाग्यार आमी तुमकां दाखयतले हे कबाड 2 आसा. हे भुरग्यांचे इतलेच साहित्य जे बालवाडीच्या भुरग्यांक दिल्ली वता, आनी ही पळया तुमी हे सगळी कडधान्य दवरपा खातीर हो जागोय बीन यूज केल्लो आसा. सो ह्या जाग्यार जेन्ना आमी ही परिस्थिती दाखयता, एकूच विचार येता, कोणें कित्याक ह्या बाबतींत चिंतलें ना काय कितें. पळय ह्या जाग्यार हो इतलोच कुडको भुरग्यां खातीर बसपाक, आनी हे आमी तुमकां दाखयतले एंट्रन्स. अनेक फावटी आमी तुमच्या नजरेक हो 4 वण्टी भितलो लुगार दाखयता, ज्या जाग्यार भुरगें बसता, आनी ह्या जाग्यार सिलिंडरूय पळय तुमकां दिश्टी पडटा. की आमी जेन्ना आयज उलोवणें करता, आनी ह्या उलोवण्यांतल्यान आमी लोकांक दाखयता की आमी भुरग्यांक खंयच्या जाग्यार हाडून आयज बसयता. फाल्यां एक इन्सिडंट समज बाय चान्स घडलो जाल्यार अमिताच्या ह्या न्यूजा बद्दल तुमकां चिंतची पडटलें की आमी जागृत केल्ले. ह्या जाग्यार आमी येवन उलोवपाचें कारण इतलेंच, बालवाडी बांदपा खातीर फंड आयला. बालवाडी बांदपा खातीर हांगा सीएमान नाल्ल फोडलो, पूण ही 3 वर्सां जी वाया गेली, बालवाडी उबी जाल्ली ना, आनी ह्या भुरग्यांक सेफ्टी मेळ्ळी ना. कारण कितें? ह्याच बाबतींत आमी आयज उलोवपाक आयला, आनी ह्याच खातीर आमी हो न्यूज जेन्ना दाखयता, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हेजे बद्दल आमी सांगतले बीन, हो व्हिडियोय धाडटले, पूण ही सिरियस बाब आसा ती आयज आमी जाणून घेवपाक जाय. आनी ह्याच खातीर आमी हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा की जो जागो भुरग्यां खातीर सेफ ना, त्या जाग्यार भुरग्यांक पालक धाडून भुरग्यांक सेफ्टी म्हणून जेन्ना आमी ह्या जाग्यार बसयता मुखाल्लें फ्युचर घडोवपा खातीर, आनी होच जागो आयज म्हाका दिसता फाल्यां गॅस समज कितें बरें वायट जालें आनी स्फोट जालो जाल्यार भुरग्यां आमच्या हाताक मेळची ना. ही आयच्या घडयेची परिस्थिती आसा, आनी आमी तुमकां दाखयल्या. टिचर्स ह्या नात्यान आमी एकूच प्रश्न विचारतले. तुमी जाणा आसतले की नॉर्थ गोवाक एक इन्सिडेंट जालो आनी 24 लोक जाळून मेले, आनी सेक्रेटरीक जबाबदार धरलो आनी ताका अरेस्ट करपाक लावपाक लायलें. फाल्यां समज हांगा तुमी शिकयता कितें घडलें जाल्यार तुमी अरेस्ट जावपाची हें कोणा सांगू ना तुमी. कित्याक ज्या उज्या कडेन आमी खेळटा ही भुरग्यां, ही बारीक जी भुरगीं आसात की बाबा कितें शेगडी, कितें सिलिंडर, हें तुमचें सगळें सामान पयलें जाल्यार कोणाक सांगली ना तुमी हेजे बद्दल? मी पालकां कडेन मांडटा न्हू हो प्रश्न. पालकां कडेन मागता. एडिया कोण लागना तुमकां? एडिया म्हणल्यार आमकां जेन्ना पळय बालवाडी आनी प्री प्रायमरी मर्ज करा म्हणली, पयलीं आमी प्रायवेट हितून शिकयताले. तेणी आपल्याली घराकच ती ओपनिंग केल्ली, आमच्या डिपार्टमेंटान थंय ओपनिंग केल्ली. मागीर थोडे तेंपान कितें जालें, प्री प्रायमरीक मिड डे मील मेळनासलें, त्या कारणान मिड डे मील आनी तांकां मिड डे मील मेळचें पयलीं हांगा प्री प्रायमरी स्टार्ट आसली. मागीर तांकां बी मिड डे मील मेळचें म्हणून प्रत्येक कडेन प्री प्रायमरी आनी अंगणवाडी ही मर्ज केली. आनी मागीर आमकां आतां तांकां हांगा मिड डे मील व्हरपाचें, थंय व्हरपाचें तें शक्य ना न्हू, म्हणटरी एकच कडेन जावपा जाय म्हणून आमकां मागीर तेणी हांगा हाडलें. म्हणल्यार जागेचो कमा अभाव ह्या खातीर ह्या जाग्यार तुमी आसा. आतां हें तुमी पेटयता गॅस? सद्दां भुरग्यांक शिजोवपाकच जाय न्हू. शिजोवपाक कितलीं भुरगीं आसा ह्या बालवाडीन? 16. 16. भंय दिसना?
आतां आमी कितें करतात व्हड जें आसा तांकां थंय बाईन आमकां थंय भायर ह्या जाग्यार ह्या जाग्यार बांक दवरल्या हा आनी ते व्हडले भुरग्यांक ते कितें ह्या जाग्यार हांगा हें करतात हा आनी बारकेले आसा तांकां मागीर खेळून दिवन हांगा बसयता मातशी बारीक कितली टोटल आसा भुरग्यां 16 16 हें कितें आमी विचारतले तुमकां हें कितें ते आमचे रायस येता रायस ते ह्याच जाग्यार हा आनी ह्या सायडीच्यान कित्या बॉक्साक ते सॅनिटरी नॅपकिन्स नॅपकीन ते ह्याच जाग्यार हे मुखार कितें ते आमचे कबड कबड म्हणल्यार साहित्य दवरपा सगळें ते आमचे रजिस्टर बी दवरता ओके ही आयदनां धुली नंतर ह्याच जाग्यार प्लेस केल्ली आसा तेजे बद्दल तरी करून दवरपाचें ह्याय जाग्यार पयलां आमी की सामान सगळे डबे बी मारलेले आसा केन्नाय चुकून भुरगो समज गेलो एक डब्या कडेन जाल्यार डबेय पडटले अशें घडना केन्ना अजून म्हणल्यार घडले ना पूण सांगूय ना भुरगीं न्ही ती लास्टाक पूण आमी ज्या तरेन पयलां की हो सिरियस बाब आसा ही कित्याक सिलिंडर आनी शेगडी ही भुरग्यांक म्हाका दिसता कितलेंय समजायलें डिपार्टमेंटान बीन तशेंच म्हणलें कित्याक सिलिंडर आनी रूम एक कडेन उरपा जायना अशें आमच्या डिपार्टमेंटान आमचे CDPOन बसून सांगलें पूण ती अशें ती म्हणटा आमकां लोकां कडेन विचारा जागो मेळटा जाल्यार मागीर आमी आमगे डिपार्टमेंट बसून बांदून दिता पूण कितें जाल्लें हांगा अटल ग्रामान ही पास करून हाडलेलीच न्हू ते आतां थोडेशे आतां हांव तेजेर कांय तशें उलोवंक शकना ओके तुमच्या हातींतलो भायलो विशय आसता आमचो हाती भायलो विशय आसा हांव लोकां कडेन कितले वचोन मागपाक मागता आनी तशे लोक म्हाका तशें सहकार्य करताय बी पूण ते हांव तेंचे जमनी विशीं हांव उलोवंक शकना न्हू आयज आमी जे विचारतले तुमकां की फाल्यां अशें कितें घडलें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल तुमकां धरलेले वता तेन्ना मागीर कितें उत्तर आसतलें आमीच आतां सतर्क रावचें पडलां आमचेर येतलें म्हणटरीर येतलें म्हणटना पूण फाल्यां सदांच हें रावतात कित्याक भुरग्यांची काळजी घेवप हें मेन आमगेलें मेन उद्देश आमगे भुरगीं सेफ उरपा जाय पूण फाल्यां समज एक स्पोर्ट जालो गॅस तो जाल्यार तुमी भुरग्यांक कशी सेफ्टी दितली हांगा आसा तिथे कितें मेजर्स आसा उजो पालोवपाचें कितें साहित्य आसा कांय ना मागीर जावपाची संभावनाय आसा किंवा घडपाची कित्याक एक्सिडेंट म्हणटा तो कळनासतना जाता दुसरो प्रश्न आमी विचारतले की त्या सायडीच्यान आमी आतांच गेले दुसऱ्याची भुरग्यांकय बसता आवाज इको जायना हांगा जाता जाता तें आमी कशें हें काडटा ते स्कुला टिचर आनी आमीच हें करून व्हरता आमी कितलेशे जाणां सांगलें पंचायती कळयलें सगळ्याक कळयलें पूण जावपाची शक्यताच ना हांगा म्हणटरीत तिणें बी आतां तें मान्य करून घेतलां आनी आमी तुमी मान्य एडजस्ट केला एडजस्ट अशें करून आमी कितें तरी पूण भुरग्यांक कितें आमी भायर व्हरोन म्हणून शिकयता तशें करून कितें करून आमी एडजस्ट करता कितलीं वर्सां जालीं ह्या रुमा आसा आतां 2017 येयल्ली आमी हांगा 10 स्टार्ट जाल्ली बालवाडी 7 वर्सां आमी थंय रावली आनी हांगा येवन आतां कितलीं वर्सां हांगा आतां जाली ना 9 वर्सां जालीं 9 वर्सां किचन म्हणल्यार जाता एक जाग्यार आनी भुरग्यांक बसोवन शिकोवपाचें एक जाग्यार ही परिस्थिती तुमचें नांव म्हाजें नांव प्रतिमा प्रमोद च्यारी तुमी हांगा कितें म्हण आसा हांव हांगा अंगणवाडी वर्कर सो थँक्यू नमस्कार आमी आतांच अंगणवाडी वर्कर्स जी कोण हांगा बाई म्हण भुरग्यांक हँडल करता तिचे कडेन ही सगळी परिस्थिती आमी जाणून घेतली दूख कितलेंच दिसता की कोणाक आमी सांगप शेगडी आसा सिलिंडर आसा आनी ह्या जाग्यार भुरग्यांक अंगणवाडीच्यो हेल्पर बाई जे कडधान्य तांकां मेळटा ह्या जाग्यार शिजयले नंतर भुरग्यांक दिल्ली वता आनी ह्या खातीर हांगा आयदनांय आसा पूण जी परमिशनां ह्या अंगणवाडीच्या बाईक किंवा हेल्पराक दिल्ली आसा ह्या कायद्यान हें चलता काय कितें कित्याक ह्या जाग्यार शेगडी सिलिंडर ह्या जाग्यार रांदपाचें आयदनां आनी हांगा उदकाचें पीप आसा आनी ह्या जाग्यार कडधान्य हे बाकीचे इतर साहित्य आनी हे 2 बारीकशीं कपाटां त्या जाग्यार तेंच्यो फायली दवरलेले आसा जे कितें रिकॉर्ड मेंटेन करपा खातीर ही इतली सुवात ज्या जाग्यार सादारण 17 भुरग्यां ह्या जाग्यार बसून फ्युचर घडयता आनी ते मुखाल्ले आमचे गोंय राज्याचे किंवा भारत देशाचे नागरीक जावपाचे आसा पूण भुरग्यांक आमी ज्या स्पोर्टा भितर बसयता ह्या सिलिंडर आनी ह्या शेगडी भितर
भुरग्यांचो आयज आमी फ्युचर घडोवपा खातीर भुरग्यांक अशा जाग्यार हाडून बसयता. समज एक असो दीस आयलो की हांगा इन्सिडंट घडलो, उजो पेटलो, जाल्यार ह्या जाग्यार ह्या उज्याक पालोवपा खातीर ह्या जाग्यार एक सुद्दां अशी सुविधा ना की आमची भुरग्यां वाचतलीं. हीच गोष्ट हांव गेल्ली 3.5-4 वर्सां वारंवार उलयतां की एक रुमा भितर ही बालवाडी चलता. बालवाडीच्या भुरग्यांक स्पेस मेळना, हांगा तांकां जाय तशें हें मेळना आनी हांगा सेफ्टी ना. ही तुमी आज जर तर पळयतले जाल्यार पळयात, हांगाच हे पळय ही शेगडी आनी हे सिलिंडर आसा आनी हांगा माणकुली भुरगीं आसा. सो आज म्हाका ह्या डिपार्टमेंटात जे आज आमी प्रयत्न करता, MLA धरून, मिनिस्टर धरून, सरपंच धरून सगळे लिस्ट बदल आसा. प्रत्येकाक आज राजकारण पडलां. हांव तांचे कडेन मागता राजकारणाचे पलीकडेन येवन हे विचार करचो. हे सेफ्टी आसा, माणकुली भुरगीं ह्या सिलिंडर आनी हाजे सायडीक हांगा रावतात. अचानक जर एकटे भुरग्यान वचून थंय कितें केलें किंवा सिलिंडराचें कितें वायट हांव मागतलो तुमी ज्या जाग्यार भुरगीं बसता त्या जाग्यार बसून दाखोवचें कितली डिस्टन्स आसा. जमणी ज्या जाग्यार भुरगीं बसून शिकता तुमी बसचें सकयल आनी दाखोवचें. 1 मिटराचें सुद्दां अंतर नासतलें, कारण भुरगीं हांगा बसतात आनी सो भुरगीं हांगा बसतलीं केन्ना, हांगा खेळटलीं केन्ना आनी भाकलीं भुरग्यां तीं. जर तर खंय वतलें हें ना. हें आज आमची 77वें प्रजासत्ताक दिसा आज ही परिस्थिती चलिल्ली आसा. आनी जे मिनिस्टर आज म्हणटले हांव राजकारण उलयना, पूण म्हाकाच उलोवचें पडटा. जे आज विकास पुरुश म्हणटात न्ही, तांणी त्या विकास पुरुशान हांगा येवन पळोवचें. जे आमी स्वता सद्दां 4.5 वर्सां उलयतात ते आमी उलयता हे राजकारण म्हण न्ही, ह्या भुरग्याचे सेफ्टी कारण आमी हें पळयल्लें आसा. आनी आज आमी तुमी आज हांगा आयले म्हणून तुमकां रियलिटी कळटली. पळयात व्हरून इन्स्पेक्ट करा हांगा कशी ती जी हेल्पर आसा ते बारकेले भुरग्यांक कशी मॅनेज करता आसत. कारण हांगाच हें करप, इवन हांगा सेफ्टी ना, भुरग्यांक हांगा खेळपाक मेळना. आपलो सांगचो आवाज त्या क्लासींनी वता ज्या कडेन 3री-4थेची भुरगीं शिकता. हे सदांच वारंवार हांव उलयतां. जे आमदार, आमचे मिनिस्टर किंवा आमचे गोंय राज्याचे सरकार जे जर आयकता जाल्यार तांणी आयकवचें हांगा की नेत्रावळी हांगा बांदवाडार हांगा बालवाडीची अत्यंत गरज आसा. हांगा भुरगीं खूब आसा, भुरग्यांक ही बालवाडीची गरज आसा. ह्या येद्या बारकेल्या रुमा भितर आमी खंयच्या युगांक आसा. आज आमी 4G 5G आसा आनी येद्या रुमा भितर हें चल्लां. सो ही खूब स्वताक म्हाका लज दिसता. हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन हांव हांचे खातीर कांय करूं शकना. कित्याक आज ह्या जेन्ना शिक्षण आनी भुरग्याची हे सेफ्टी किंवा भुरग्याचें कितें जावपाक हांगा कोणाक लक्ष पडना. प्रत्येक जाण हांगा राजकारण चलयतात. कारण तांकां ह्या भुरग्याचे मतां मागपाक इलेक्शनाच्या वेळार रातीन येवन हांगा आमदार मिनिस्टर मिटिंगो घेता. लोकांक पंचाचे अगेन्स्ट सांगून मतां मारपाक सांगता. त्याच मिनिस्टरान हांकां जर सांगिल्लें की ही बालवाडी हें चलता तें सारकें ना, हे बालवाडी तुमकां भायर जो जागो बांदून दिता आपूण, जाल्यार ह्या मिनिस्टराक वालोर आशिल्लें. सो हातूंतल्यान कळटा हें कितें चल्लां तें. सो अशें जर तर ह्या रुमा भितर जर बसलीं जाल्यार खंयचे पेरेंट्स फाल्यां धाडटले. हाजे कडल्यान आज स्वता सरकारूच ह्यो सरकाराच्यो ज्यो बालवाडी आसा ह्यो बंद करपाचे हाजेर आसा. कारण आज इतले पयशे तुमी मोडटा, इतले फंड्स आसा, इतले थंय, जाल्यार हे खंय वता. सिरियस बाब आमी पयल्या. सिलिंडर आनी शेगडी आनी भुरग्यां ह्या जाग्यार बसून शिकता. आनी बारीक भुरगीं समज बाई समज किंवा हेल्पर समज भायर गेलो आनी गॅसार समज कितें दवरलेलें आसा किंवा चुकून कितें घडलें जाल्यार हेजी जबाबदारी ह्या नात्यान आमी एक पंच ह्या नात्यान हे खूब सिरियस आसा. इवन आतां हाजे हें घेवन हांव इवन तांचे जे बालवाडीचे तांच्याय हांचे कडेन हांव हें मांडटलें आनी हें उलयतलें. मी सद्या ते ब्रीज ते आज गाजिल्लें आसा ज्या कडेन उजो लागून भुरगे लोक हे जाल्ले आसा. सो हेंय आज हेंच चलता. जेन्ना सरकार जेन्ना फायर सेफ्टी हांगा फायर सेफ्टी हें खंय आसा जाल्यार हांगा ही अशी ह्या तूं भितर चलोवपाक परमिशन दिलेंच कोणी, हो एक मोठो प्रश्न येता. कारण आज हांगा सेफ्टी कांय ना. फंड पंचायतीक आसा जाल्यार तुमी जबाबदारी कित्याक घेतना बालवाडीचो रूम उबी रावपाक? आमी खूब ट्राय केली पूण हांगा जेन्ना विकास येता, जेन्ना शिक्षण येता, बालवाडी येता, 6 विरुद्ध 1 जाता. खंयचेच म्हाका सपोर्ट करना. आनी सपोर्ट जर तर करता जाल्यार तेवटेंतल्यान ताका मिनिस्टरालो फोन येता आनी प्रेशरायज जाता. सो आज हें चल्लें आसा, भुरग्याची सेफ्टी पळोवन वतना. सो आज हांव मानता जो विकास पुरुश आनी सांगेचो कोण व्हडली जी भाशणां दिता, जो मिनिस्टराक निवडून दिल्लो जाता, तुजें 1 वर्स उरिल्लें आसा. सो हांगा आज ही लक्ष दी आनी ह्या बालवाड्याच्या लोकां भितर ही बालवाडी करपा खातीर तरी आमकां हेल्प कर.